साहेबा तुझी जिवी गूड गोंयांत आसून वा गोंयकारांचे आमचो विश्वास तुजेरूच आसा जावंक दिवचो ना तूं वायट कितें संवसार तुका वाकणटा नियाळून तुज्या मिलाग्रीचें गोंयच्या साहेबाचें जिवीत आनीक मरण तुजें जावन आसा अजापाचें हिंदू आनी मुस्लीम पासून गोंयच्या साहेबा तुका ती मानता तुज्या पांयाशी दुस्मानकाय ना फकत मोग आनी एकचार दिसता सान फ्रांसीस शावेरा आमी सगळीं तुजेशी मागता संवसाराचें दुयेंस पिडा पयस कर पांय सगळो तुजे पोटांत तूंच आमचो राखणदार वाकाणून तुका उल्हासता गोंयच्या साहेबा